सर्किटान फूल सगळ्या उजो. सोफा आसलो तो सगळो जळो. सोफा आनी बाकी सोफा फूल जळो आनी बाकीचे जे फर्निचर आसले पळय ते सगळे जळ. ते कार्बनान चड करून सफोकेशन जालें तांकां. भुरगीं भितर आशिल्ली ती अटेम्प्ट करताली भायर वचपाचे, बट तिचे कडेन जावना ते मात रिपोर्ट येयला की सफोकेशनान ती पळोवंक शकता. काल आयज सकाळी अपघात जाला तो. हे म्हजे काकाचें घर. काका लास्ट इयर एक्सपायर जाल्लो. आतां काकी ते चलो आनी चली रावताली. सो कितें जालें एक्झॅक्ट आमकां खबर ना, बट अरावंड 5 to 5:30 AM आसता पळय त्या टायमार कितें तरी शॉर्ट सर्किटान फूल सगळ्या उजो. सोफा आसलो तो सगळो जळो. सोफा आनी बाकी सोफा फूल जळो आनी बाकीचे जे फर्निचर आसले पळय ते सगळे जळ. आनी फूल ब्लॅकआवट, फूल कार्बन घराक. त्या कार्बनान चड करून सफोकेशन जालें तांकां. भुरगीं भितर आशिल्ली ती अटेम्प्ट करताली भायर वचपाचे, बट तिचे कडेन जावना ते मात रिपोर्ट येयला की सफोकेशनान ती डेड जाले. कितली वर्सां आशिल्ली तिका अशें 54-55 आसले. ओके. नांव कितें तिचें? सपना वळवयकर. तिगाच जाण रावताले तो. हय. आणि सकाळी फातोडेर उजो लागलो. फातोडेर कितें कॉज ऑफ अजून कॉज कळोंक ना कितें कसो लागलो. कळना पूण अशें शॉर्ट सर्किट ओके. आतां हे दोगूय तेजे चेडो आनी चेडू ती आतां ऑब्जर्वेशन तांकां GMCन दवरल्या, कित्याक तांकांय मातसो ब्रिदिंगाक इश्यू आहा. ऑक्सिजनार आसा ती. ओके. तांकां 1-2 तरी दीस ऑब्जर्वेशनान दवर सांगला डॉक्टर. तेंची कितली वर्सां आसा चेडो आनी चेडू? चलयेचे 23 चली व्हडले. चलो आतां 12 करता. 18. सो ते बरे आसा आतां आसा ओके स्टेबल. ऑब्जर्वेशन. सो ती तुमची काकी सफोकेशनानूच हे जाली. ओके. फायर बी मागीर येवन मागीर हे केलें. मागीर लेट आयले फायर. तितल्या म्हणसर ऑलमोस्ट आमी हे पायप आसता न्हू आमचे ते हे करून हे केल्ले. तेंच्यांनी पळयले आनी कितें जालें तेंच्यांनी मारले आनी कितें डॅमेज ते पळयले ना. ओके. सगळें हे जालें. हय. मागीर 108 आनी 108 तांकां GMCन व्हेली. ओके. अशें जळोवन हें जावंक ना, सफोकेशनानूच सारकें. इंजरी कांय नाशिल्ली. आज आमच्या चोंडला गांवान एक दुखद घटना जाल्लेली आसा. ती आमची बाबीक म्हणटा सपना वळवयकर ताका मिन्स मरण पावलेलें आसा जालें. आनी तुमी पावले हांगा तेन्ना? हय हांव पावलो मिन्स जो आमच्या वाड्यावयलो मकान नार्वेकर आसा तो हांगासरल्यान धांवून येवन म्हाका घरांतल्यान उठयलो तेणी. आनी सांगलो अशें जालां तें तुजे कडेन फोन ना काय ना. तिथं धांवून येयलो आनी वाटेक तेणी बेल्जियम मधू आनी कोणाक सांगलें तो रुपेश पंडेकर आनी असो तो दुखद कजन आसा न्हू तिजे म्हाका दिसता बायलेन पयली तांकां आवाज करता म्हणून. आनी जेन्ना तो म्हाका तो येयलो हांगासर तेन्ना तो बोबाक कसो जालो आनी आमकांय न्यूज कळ्ळें आमी येयले हांगासर. तेन्ना हांव येयला न्हू तेन्ना ऑलरेडी ही गेट आसा न्हू तिका लॉक आसलेली, डोर ओपन केलो. तेन्ना म्हाका दिसता कोणी तरी दुखलो दिसणार कोणी तरी तेंच्यांनी फोडून पिकाक मारून फोडून त्या भुरग्यांक भायर काडली. आमी फाटल्यान गेले थंय जाल्यार मागीर कोणी तरी पिका हाडली तेन्ना तेच्या ऑलरेडी फायर ब्रिगेडीक प्लस एम्बुलन्सीन फोन मारलेले. चड करून ती रुपेशाचे बायलेन तेंच्या फॅमिली कोण फायर ब्रिगेड येवपाक मातशी लेट जाली. कोण तेच्या बट तुमी पालयलो तेन्ना? लोकल कोण आसले फायर ब्रिगेड घेवन हांगासर तुमी तेन्ना शिफ्ट केले तांकां GMCन? सोमतेच आमी तितून जाली भुरग्यांक घेवन हांवूय गेलो. ओके. तुमी गांवचे सरपंच दिसता. तुमचें नांव कितें म्हटलें? पांडुरंग विनायक. थँक्यू. चोडणा खेरायटवाडो हांगासर आमी एका घरान आयिल्ले आसा आनी हांगासर सकाळी फातोडेर 5 ते 5:30 दरम्यान ह्या चोडणा खेरायटवाडो वळवयकर फॅमिलीच्या घरान एक बरो व्हडलो उजो लागलो. ह्या उज्यान आमी जर पळयत जाल्यार ह्या हितून
55-year-old सपना वळवयकर ही मरण पावली. ते मरणाचें कारण म्हणजे सफोकेशन. जो उजो आसा तो भरपूर वाडलेलो आसा ह्या हितून आनी इतलो वाडला तुमकां दाखयता. हे पळयात कशे तरेन हो काळे जालेले आसा, फॅन जळलो आसा. हो भयंकर उजो लागलेलो आनी ह्या हितून ह्या घरान 3 जाण रावताले. हे फॅमिलीन 3 जाण रावताले. त्या हितून म्हटल्यार एक ते सपनाचो चेडो आनी चोडू तेय रावताले तेंच्या बरोबर. बट तेंकांय खंय ना खंय सफोकेशन जालां आनी तेंकां जीएमसीन शिफ्ट केलेले आसा हितून. आनी ह्या सगळ्या हितून सपना वळवयकर ही ह्या हितून ह्या इन्सिडेंटान ती मरण पावलेले ह्या फायर इन्सिडेंटान. आतां तुमकां दाखयतना आमी कशे तरेन ह्या उजो लागलेलो आसा ह्या घरान. हो इतलो भयंकर उजो आसा की ह्या हितून कळोंकच ना. सो अशें म्हणटा की आतां तरी गजाल कळटा की शॉर्ट सर्किट जावं येता म्हणटा हे हितून. जर आमी पळयत जाल्यार ह्या घरांनी पळया सगळ्या कडेन इतलो उजो लागलेलो आसा. इतलो धुवर जो जाला काळोखान. आमी तुमकां किचन दाखयता तेंचें. ह्या पळय ह्या किचनान हे सगळे तेंच्यांनी काडलेले आतां धुवपाक हाडलेले आसा आनी हे सगळे काडटा तेंच्यांनी. ह्या हितून सगळो हो धुवर तुमकां दिश्टी पडटा. हो सगळो काळो धुवर इतलो हे जाला आनी भयानक आसा. आनी जी सपना वळवयकर ते जेन्ना तिका कळ्ळें तेन्ना ती हांगासून ती भायर सरताली आनी भायर सरतना ह्या गेटी कडेन ती खंय ना खंय पडलेली हांगासर आशिल्ली ती. आनी ती ट्राय करताली हे दारांतल्यान भायर सरपाक. इतलो घरान उजो लागलेलो. सो ती हांगासर खंय ना खंय मरण पावली दुर्दैवान. सो हे पळयत जाल्यार आमी खंय ना खंय शॉर्ट सर्कीट म्हणटा अशें दिसता. सो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.